फोंडा बाय इलेक्शन पळयत जाल्यार फाटले कांय दीस पळयत जाल्यार कितलींच जाण उलोवपाक लागलेले आसा. पयलीं तर तुमी उलयलेले की अनअपोज्ड येवचे आनी हे दिवचे म्हणून, पूण आतां हांव आसा, हांव बसतलो, हांव तितून म्हाकाय चान्सीस आसा अशें म्हणून उलोवपी लायक राजेश पेरेकर आसा, अपूर्व दलवी, की डॉक्टर केतन भाटीकारूय येयले आनी रॉयूय उलयल्ले. आयज फायनली रितेशूय उलयलो, आय एम रेडी टू टेक माय फादर्स लेगसी फॉवर्ड. कशें पळयता सिट्युएशन तूं? डेफिनेटली हांवें हेजे पयलू स्टेटमेंट मिडिया कडेन केल्लो आसा. आदरणीय स्वर्गीय रवी बाब नायक हांणी फोंड्यानूच न्ही, जें गोंयान खातीर जें काम केल्लें आसा तें कोण विसरपाक शकना. उरल्या फक्त एक आमचें एक वर्स मॅक्झिमम, म्हणजे चडान चड आमकां मॅक्झिमम सामकें प्रोडक्टीव म्हणटा ते 6 म्हयने मेळपाक शकता. अशा वेळाचेर हांव इतलेंच म्हणटलो की बाकी सगळ्यो काही गोश्टी दोळे मुखार दवरून रवी बाब नायक हेजी लिगसी जी आसा ती मुखार व्हरपा खातीर ताच्या कुटुंबियाचे 2 भुरगे आसात आनी खास करून रितेश बाब नायक ताच्या अवती भोवती आसताले, त्या गोश्टी कडेन अजुनूय हांव ठाम आसा. हें म्हजें वैयक्तीक मत जावन आसा. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे अनपोज तो सुद्दां येवचो अशें म्हजें हांवें प्रतिक्रिया व्यक्त केल्ली आसा. आनी रिगार्डींग बाय इलेक्शनाच्या संदर्भांत आफ्टर ऑल पार्टी इज अ सुप्रीम. पार्टीक जें कितें डिसिजन घेतलें तें आमी वेट आनी पळयत रावचें पडटलें. आनी त्या दृश्टिकोनांत नंतर बाकीची कितें स्ट्रॅटेजी आसा ती आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री, पार्टी प्रेसिडेंट वील टेक द डिसिजन. बट एज अ कॉमन मनीस आनी फोंडेचो आनी बाकीचो इतिहास जर पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता रवी बाब नायक हेंची जी लिगसी जी आहा ते मुखार व्हरपाक तेंच्या कुटुंबिया कडेन थोडोसो एक सिंपॅथेटीक नदरेंतल्यान पळोवप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. बट आर यू नॉट सरप्रायज सडनली आतां कितलेच न्हवरे उबे जायत आसा? तें केजरीवाल हें राजकारण आसा. डेमोक्रेसीन प्रत्येकाक उबो रावपा खातीर हें आसा, रायट आसा, अधिकार आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आपूण खंय आसा, आपूण कितें आसा अजून कांय जावना. इलेक्शन जर डिक्लेअर जालें तें बरेचशे जण मुखारूय येतले. ताचेर आमी आत्तां उलोवपाक जायना, बट योग्य टायमाचेर योग्य निर्णय जातलो अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी हे सगळे जे लोक जे आहात ते सगळेच सहकार्य करतले अशी म्हाकाय अपेक्षा आहा. ह्या दिसांनी आनीक विशय म्हणून पळयत जाल्यार फाटल्या दिसांनी कांय कॉर्पोरेशनां वांटलीं. वर यू एक्सपेक्टींग समथींग ऑफ दॅट? गोविंद गावडेन आज पर्यंत केन्नाच कांय कसले गोश्टीची अपेक्षा दवरूं ना. हांव आजच्या स्थितीन आजच्या पोजिशनान खूब बरो आसा. कोणीच कांय म्हाका हें जाय तें जाय हांवें केन्ना मागलें ना आनी केन्ना हांवें मागचोय ना. आनी दुसरी गोश्ट, काम करणाऱ्या मनशा खातीर पोजिशनाची गरज ना हें हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. मनशा कडेन जर टच जर आसलो ग्रासरूट लेवलाचेर आनी काम करपाची शैली आनी पद्दत जर तेजो जर अभ्यास जर आसलो, तेजें ज्ञान जर आसलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो कांय गोश्टी करपाक शकता. पोजिशनां ही कोणाक जेजे कडेन खंयच कांय जायना ते लोक पोजिशना फाटल्यान आसा. कारण तांकां न्ही एक पोजिशनां कित्याक जाय, एक लोकां मुखार वचपा खातीर एक पोजिशनाची कांय गरज लागता. पूण आमी जेन्ना वेळाचेर ग्रासरूट लेवलांतल्यान तेन्ना आयिल्ले आसा तेन्ना ती आमकां कांय गोश्टी गरज अशी भासपाना, मुखारूय वचपाना, आयजूय भासले ना अशें हांव म्हणटलो. आनी म्हाका त्या गोश्टीचेर कांयच उलोवपाचें ना. कोण कितें मागता, कोण कोणाक दिता, आय एम सॅटिस्फायड इन दीस पोजिशन, व्हेरी व्हेरी हॅप्पी. कांय करून टेन्शन घेवपाची कांय गरज ना. आनी एक वरस उरलां म्हणल्यार जाता इलेक्शनाक 2-15 मिनटां. आनी आमी पळयलां की तुमी मतदारसंघान आतां सामकेच लागून बसलेले आसा. ऑफिसां ओपन केल्या, सगळ्या ऑफिसांनी लोकांक मेळटा. हाव इट हॅज बीन लास्ट सिन्स 2012 जेन्ना वेळाचेर हांव प्रियॉन एक्टिवली जेन्ना वेळाचेर हांव निवडणूक लढयली त्या दिसा पासून आज पर्यंत हांव लोकांच्या संपर्कान आसा. हो म्हागेलो ऑफिस उगडलें हेजो अर्थ अशें न्ही की चड लोकां खातीर चड फॅसिलिटी म्हाका दिवपाक जाय. इट इज जस्ट अ फॅसिलिटी दिवपा खातीर हांवें त्यो कांय गोश्टी एक नवें ऑफिस एक ओपन केल्लें आसा.
पण डेफिनेटली हांव लोकां मदलो मनीस, लोकां बरोबर आहा आनी लोकां बरोबर रावतलो हो विशय म्हगेलो आसा. आनी केन्नाच आमी अशे लोक आसात की वाड्यार वचून काम करणारे मनीस, ते लोकांच्या घरांत वचून काम करणारे मनीस, म्हजो स्टाफ करता, हांव पर्सनली वता. आमचे कडेन चड लोकांनी येवपाचें गरज ना, पूण तरी आसतना आज बरेचशे मतदारसंघातले सुद्दां लोक हांगासर कित्याक खातीर येता? कारण आमी कामां करता. वी आर गिवींग द रिजल्ट टू द पब्लीक. हेजो अर्थ नोकऱ्योच आसतल्यो हें आसतलें तशेंतलें कांय ना. माणुसकी ही खूब म्हत्वाची आसा. त्या माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज पर्यंत देवान आमकां जी संदी दिल्ली आसा ती संदीचे सोने करपाचो आमचो एक प्रयत्न जालो आसा. मंत्रीपद ना वो कितें पोजिशन ना जाल्यार प्रॉब्लेम जाता? म्हाजी हिशोबान तर म्हाका जर तूं फ्रँकली जर विचारची जाल्यार अजिबात कांयच प्रॉब्लेम येना. हांव तें ठामपणान सांगपाक शकता. थँक्यू.